Chaitanya Pratisthan at Vasco will unveil the Hindu calendar on Gudi Padwa. Pratisthan Chief Rajendra Arlekar said retired Colonel Arvind Joglekar will speak. The program will be held in Ravindra Bhavan, Margao on the 5th of April at 5 in the evening. ह्या चैत्र पाडव्याक आम्ही नवे वर्ष सुरू जाता आमचे भारतीय कालगणनेनुसार आणि म्हणून त्या कालगणनेची महती, ताजी माहिती, ताजी ओळख, परिचय आमच्या आत्ताच्या पिढीक तसो खूप कमी आसा आणि ही ओळख हे सगळ्यांक जावची म्हणून हो उपक्रम आम्ही हातीन घेतला. चैतन्य दिनदर्शिका ह्या नावान ही आम्ही प्रसिद्ध करतात. तर ताजें प्रकाशन आमी फाल्यां करपाचें आसा. ह्या निमित्तान आमी एक जांच्या हस्ते हाजें प्रकाशन जातलें तें आनी तांचेंच आमी एक व्याख्यान दवरलेलें आसा. आमच्या भारतीय सैन्यांतल्यान निवृत्त जाल्ले कर्नल अरविंद वसंत जोगळेकर